आणि लोक असलो थंय पावतच एक दादलो जेजू सरशी आयलो. ताचे मुखार सरपुडून ताणें म्हणलें, सायबा म्हज्या पुताची काकूत कर, ताका मोल लूक जाल्या आनी तो चोड कश्टवता. सोबार पावटी उज्यान आनी भोवन भोवन उदकान तो पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसां सरशीं व्हेलो पूण ताच्यान ताका बरो करूंक नजो जालें. तेन्ना जेजून प्रतिपाळून म्हणलें, ओ विस्वासी आनी खोटी सोसोत, कितलो वेळ म्हूण तुमचे सरशीं हांवें रावचें, केन्ना पर्यंत हांवें तुमकां सोदचें, ताका हांगा म्हजे शिहाडात. आनी जेजून ताका बोबाट करतच देंवता ताचे वेलो भायर सरलो आनी तो भुरगो तेच घोडेर धांवन बरो जालो. तेन्ना शीस जेजू सरशीं कुशीन आयलें आनी ताणें विचारलें, ताका भायर घालूंक आमचे कडेन कित्याक घडलें ना? जेजून ताका सांगलें, तुमचो बाबाट उणो देखून हांव तुमकां खरेंच सांगता, सासवाच्या कोणें इतलो तुमकां बाबाट आसत जाल्यार ह्या दोंगराक तुमी म्हणटल्यात हांगा धांवन थंय वच आनी तो वेतलो आनी तुमच्या करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. बाबड्यान देंवन सार काडूंक बेश्टेच कोणाच्यान जायना. त्या मनशान कुरपेन आसूंक जाय आनी मागणें आनी उपास करूंक जाय. तो जेजूच्या मोगान आसूंक जाय आनी जेजूचेर विस्वास ताणें दवरूंक जाय. तेन्ना की जायती ओचोरी आनी मिलाग्री आमच्यान ताचे वरवीं पळोवं येता. आमी जाणा जावंक जाय की मनीस न्हय पूण जेजू बरो करता. जेजू ह्या मनशा वरवीं दुसऱ्या मनशाक बरो करता. म्हणटच आमचो बाबाट वाडय म्हूण मागुया, आमच्या उण्या बाबाटाक लागून आमकां भोगोस म्हूण मागुया. आनी जेजूचेर जो कोण विस्वास दवरता ताच्या जिवितांत तो जायती ओचोऱ्यां आनी मिलाग्री पळयतलो.